Welcome back to Ingoa News. In a moment of pride and recognition, senior journalist Nivrutti Shirodkar was felicitated during the annual festival of Sri Maharudra Hanuman Devasthan. The ceremony was attended by Chief Guest Praveen Alekar along with former Chairman Vinayak Arolkar, Zilla Panchayat member Shri Krishna Halmarkar, and members of the Devasthan committee, adding grandeur to the celebration. हरि ओम हरि ओम हरि ओम आईज हनुमानाक नमन करून आईज हांगासर सगळे जाण तुम्ही हांगासर एक जमले जे आईज हनुमान जयंती निमतान जे आईज 5 दिसाचे प्रोग्राम हांगासर घडोवन हाडिल्ले आसा आनी आयज जे सत्कार केल्ले जे आईज खूब बरें दिसता जे आईज आमचे जे कलाकार आहा जे आयज देवळाचेर वचून भक्ती करपी आयज तेंचोय सन्मान केल्लो आसा। आयज ह्या सन्मानाक हांगा उपस्थित आसलेले आमचे धारगळ गांवचे झेडपी नानू हळमलकर तशेंच विनायक आरोलकर तशेंच सगळे इतर मान्यवर आनी तशें तुमी सगळे म्हजे भाव आनी भयणां आयज खूब बरें दिसता जे आयज हनुमंताचे देवूळ पळोवन जे टायमार दिसता हांव इलेक्शनाक डोर टू डोर भोंवतालो ते टायमार हे सायडीन हांव खूब फावटी गेल्लो ते टायमार हांवें पळयल्लें की देवळाची कितें स्थिती आसली परिस्थिती आसली ती जे आयज हे देवूळ पळोवन दिसता जाल्यार फक्त आमचो एक झेडपी नानू हळमलकर आयज तेका लागून देवान तेज्या तकलेन बरी दूख घातली आनी आयज सगळ्या लोकांक दाखोवन दिलें जे आयज खऱ्यांनीच हांव तेका मना काळजांतसून एप्रिशिएट करता जे तो आयज काम करता गांवा गांवांनी जे आयज तेणी स्वता आपल्या गांवांत नांव दवरलेलें आसा म्हाका दिसता अशें तो सगळ्या गांवांनी काम करतलो जे आयज तें काम केल्लें आसा तेणी एक सगळ्या गांवचे लोक तेणी एके कडेन हाडिल्ले आसा आनी जे आयज 5 दिसाचे हांगा प्रोग्राम घडोवन हाडिल्ले आसा आयज सतत विचार आसा आनी तेजी कमिटी हांव सगळे तेजे कमिटीकूय मना काळजांतसून थँक्स म्हणटा जे आयज हे हांगासर प्रोग्राम करतात आयज हे देवूळ पळोवन खूब उमेद दिसता तशेंच आयज तरी भुरग्यांक लागून हांगासर गार्डन केल्लें आसा हांगासर फुटसाल हांगासर एक केल्लो आसा जे आयज गव्हर्मेंटा तर्फे आयज गव्हर्मेंटूय बऱ्यान बरें काम करता आयज तेकाय बऱ्यान बरो म्हाजोय सपोर्ट आहा तेणी अशेंच काम करचें फुडेंय बी जे आयज तो लोकांक लागून काम करता अशेंच तेणी लोकांक लागून फुडेंय बी काम करचें अशें जो तेजो विचार आसता सदांच बरो विचार आसता आयज लोकांक उमेद दिसता जेन्ना ह्या देवळान खूब गर्दी जाता म्हाका दिसता जे आयज 5 दिसाचे प्रोग्राम एवरी डे पळयत जाल्यार हांगासर म्हाका दिसता खूब गर्दी आसता तशेंच बरो विचार तेजो आसा आनी असोच तेणी विचार फुडें घेवन वयचो आनी लोकांनी असोच तेका बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवचो आनी जे आयज हांगासर हनुमान जयंतीचो आयज तरी 5 दिसाचो प्रोग्राम हांगासर केल्लो आसा सगळे प्रोग्राम तेजे बरे जावचे आनी म्हाजो सदांच आशिर्वाद तेका आसतलो आनी जे आयज शेगवेचे लोक आसा हे म्हाजे सगळे शेजारी तांकां म्हाजो सदांच सपोर्ट आसतलो आनी जसो आयज आमचो म्हाजो बरो मित्र तो एक शेगवेचोच आसा आमचो अजीत आरोलकर तेजोय बी आमकां हांगासर बऱ्यान बरो सपोर्ट आसा आनी तेणी बी हांगासर असोच जो म्हाकाय सपोर्ट दिल्लो तसोच तेणी गांवांनी असोच सपोर्ट दिवचो इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपयता